बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 29 तारीख बुधवार, संध्याकाळचो 30वो हप्तो. जेरुसलेम असो सा नार्सिसस एक धर्माध्यक्ष हासो उडास आमी काडटा. तशेंच आज आंतरराष्ट्रीय इंटरनेट दीस आमी संभ्रमता. तर आता आयच्या नियाळाक आयचो वांजेल आमी वाचया. आयच्या इंग्लिश नियाळांत हांवें पयले वाचपाचेर नियाळ केला, हांगासर वांजेलाचेर सांगता आमी नियाळ करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 13 वळी 20 तावन 30 पर्यंत. जेजू शहरा आनी हळल्यांनी शिकयत जेरुसलेमाची वाट धरून गेलो. तोवळ कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, सुमया, बाचाव जातेली ती तोडींच मू? जेजू तांकां सांगा लागलो, अशीर दारवोट्यांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा, कित्याक हांव तुमकां सांगता, जायतीं जाणां भितर सरूंक सोदतेलीं पूण तांच्यान जावचें ना. एक पावटी घरचो धनी उठोवन दाराक खीळ गेल्या उपरांत तुमी भायर रावून बोडोवंक सुरू करतेल्यात आनी सुमया आमकां दार उक्तें कर म्हणतेल्यात. पूण तो तुमकां जाप दिवन सांगतलो, तुमी कोण आनी खंयचें तें हांव नेना. तेद्वा तुमी म्हणतेल्यात, आमी तुजेच मुखार खावन पिवन आसल्याव आनी आमच्या बिदींनी तुवेंच शिकयलां. पूण तो तुमकां परत्यान सांगतलो, तुमी खंयचीं तीं हांव नेना. खोटेपण आदारतेल्यानो चला तुमी सुमेस्त म्हजे सरशिलीं. अब्राहम, इसाक, जाकोब आनी हेर सर्व प्रवादी देवाच्या राज्यान आसलेले आनी तुमकां भायर गेल्लें पळयतच तुमी तें रुदान करतेल्यात आनी दांत किर्लितेल्यात. चारय कुशीचो लोक येतलो आनी देवाच्या राज्यान जेवणाक बसतलो. आनी आतां जी कोण निमाणी आसात तीं पयलीं जातेलीं आनी जी कोण पयलीं आसात तीं निमाणी जातेलीं. देवाचें उतर हें वाक्कण्णी तुका क्रिस्ता. भोवनी बडिनो, आयच्या एका वांजेलांत जेजू ताच्या आयकोप्यांक एक शॉक दिता. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार इलेक्ट्रीक शॉक. न्ही मात्र तांकां, आमकांय. कित्याक हांव अशें म्हणटा? एकलो येवन जेजू लागीं विचारता, सुमया बाचाव जातेलीं तीं थोडींच मू? म्हळ्यार तो ताचे लागीं स्टॅटिस्टिक्स विचारता. कितले जण बाचाव जातात, कितले हजार, कितले लाख, कितले करोडो. जेजू ताका स्टॅटिस्टिक्स दिना, इतले तितले म्हणून सांगना. बदलाक जेजू ताका एक सामन्स दिता. सामन्स म्हळ्यार काय न्ही, सामन्स म्हळ्यार आपोवणें. कळ्ळें आपोवणें? जेजू म्हणटा, अशीर दारवोट्यांतल्यान भितर सरूंक प्रयत्न करा. सो ताचें सवाल आसलें थियोरिटिकल, पूण जेजूची जाप पर्सनल. हांगा विशय कितें म्हळ्यार कितले जण बाचाव जातात म्हणचें प्रमुख न्ही. बदलाक त्या बाचाव जातेल्या पैकी हांव एकलोंगी तें गरजेचें. सो ह्यो थोड्यो मुळाव्यो संगती मतीन दवरून आनिल्ले गुंडायेन हो वांजेल आमी समजूंक प्रयत्न करया. आनी ह्या खातीर हांवें जस्ट 3 विशय मात्र विंचल्यात, जस्ट 3 पॉयंट्स. पयलें, जेजू म्हणटा पळया, अशीर दारवोट्यांतल्यान भितर सरूंक
हर प्रयत्न करा. स्ट्राइव्ह टू एंटर थ्रू द नॅरो डोर. आता ग्रीक भाषेंत एक शब्द असा, म्हाका ग्रीक येना आणि ताचे प्रोनाउन्सिएशन म्हाका कळीत ना, त्या देखून हांव इंग्लिश प्रोनाउन्सिएशन वापरता. ओके गी. एगोनाथिशे स्पेलिंग सांगता. AGONIZESTHE. आता हांगा तावनून शब्द आयला एगनी. आमचो दुखीचो पयलो मिस्तर आसा पळया, एगनी इन द गार्डन. कोंकणीन तेंचा आमी म्हणटा जेजू मोळ्यान मागतना रगत गमेता. सो ते एक गडीत एगनी ग्रीक शब्द. अर्थ काले म्हणल्यार कस्ट काड. झुझू प्रयत्न कर. इंग्लिशान सांगचे जाल्यार टू स्ट्रगल, टू फाईट, टू एक्झर्ट इफर्ट. कांय सुलभायन जायना, बदलाक आमी प्रयत्न करूंक आसा. तेंचो जेजू आज म्हणटा पळय हांगा, हर प्रयत्न कर. बोन आनी भयणीनो, आमचे क्रिस्ती पॉयण आसा पळया, क्रिस्ती जिवीत आसा पळया, ते एक कश्टांचे पॉयण. आमी ह्या वर्सा विशय कितें घातला? बोरवोसाचे पॉयण, बोरवोसाची पॉयणारे. आमी सक्कड एक पॉयण करते आसा, यात्रीक पॉयण. आनी हे पॉयण करता आसतना जायतो विरोध मेळटा, त्या देखून आमचे थंय प्रतिरोध आसूंक जाय, रेसिस्टन्स. जायती तेंतेसांव आसात, ताचे विरोध आमी झुजोंक आसा आनी आमी आमकांच त्याग करूंक आसा. इट्स अ पिलग्रिमेज थ्रू रेसिस्टन्स, टेम्पटेशन अँड सेल्फ डिनायल. आमी भावार्थांत केवळ प्रेक्षक जावन रावोंक जायना. मिसाक वेचें, बायबल वाचचें, वा ओ नियाळ आयकोनसो सुखय नासतना. जायत्या जाणांक हांव नियाळ धडिनातल्या वेळार न्हीद येना आनी मागणी म्हणची. हे पुरो थोडे पोटी कितें जाता म्हळ्यार स्पेक्टेटरा बरी जाता, ऑटोमॅटीक जावन आमी कर्ण वेता. पूण म्हाका भोवन आनी भयणीनो, जर आमी आमच्या ह्या भावार्थाक वा जे कितें आमी धार्मीक करण्यो करता, त्या करण्यांक आनी भावार्थाक आमचें काळीज, आमचें जिवीत रिशेप करूंक आमी सोडिना जाल्यार जे कितें आमी करता पळय तें केवळ स्पेक्टेटरान केल्लें बरीच जाता, कांय फायदो आमकां मेळना. तर हांगासर जेजून सांगसो तो अशीर दारवटो कालें. अशीर दारवटो जावन आसा ल्हानपणाचो, कलतेपणाचो, बोगसणेचो, नितळायेचो, दयाळायेचो, स्व कंट्रोलाचो, सेल्फ कंट्रोल. सो द नॅरो डोर रिप्रेझेंट्स कन्वर्शन, ह्युमिलिटी, फॉरगिवनेस, प्युरिटी, कंपॅशन अँड सेल्फ डिनायल. भोवन आनी भयणीनो, आज जायत्यांक एक सुलभायेची क्रिस्ती जिणी जाय, इजी क्रिश्चियानिटी. कुरीस नाका, शिस्त नाका. पूण जेजू म्हणटा सर्गींच्या दाराक पळया, सर्गीय राजा भितर वचोचें जाल्यार त्या बागलांतल्यान आमी आमचो हंकार, आमचे आबलेस आनी आमची निराशा वा आमचे ते असो निरुत्साव हें खंयचेंय घेवन वचूंक जायना, एंट्री मेळना. तर आमकांच आमी विचारया, या अशीर दारवट्या भितर सरूंक कितें म्हज्या जिवितांत आज अडकळ हाडटा, कितें तें आड हाडटा. म्हजें तें आसचें ना बोगसणेंगी, म्हजें तें ह्या संवसारी वस्तू खातीर, संवसारी सुखा खातीर चड लोभ धरली जिणींगी, वा खंयचेंय एक सिक्रेट पातक गी. आज कुमसार मुखांतर तें कोनशाक दवरूंक, नितळ जिणी जिवंक आनी अशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरच्याक आमचे प्रयत्न परत्यान एक पोटी चालू जावं. सो उडास दवरया मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, salvation is not automatic, it's a daily striving. तो पयलो संदेश. सर्गराज वा साल्वसांव ऑटोमॅटीक जावन मेळना, बदलाक ताचे खातीर दिसपडते प्रयत्न चालू दवरूंक आसा. ओके गी, रायट. दुसरो विशय पळया.
जेजू हांगासर एक वपार सांगता आनी त्या वपारेंत कितें जाता घरचो धनी उठोवन दाराक कीळ घाल्या उपरांत तुमी भायर रावन बडोवंक सुरू करतल्यात आनी म्हणटल्यात सोमया सोमया आमकां दार उक्तें कर. पूण तो तुमकां जाव दिवन म्हणटलो तुमी कोण म्हूण आनी खंयची म्हूण हांव नेना. तेन्ना तुमी म्हणटल्यात आमी तुजेच मुखार खावन पिवन आसल्याव आनी आमच्या बिदिनी तुवेंच शिकयलाय. तुजेच मुखार खावन पिवन आसल्याव तुवें आमच्याच बिदिनी शिकयलाय. जाल्यार जेजू म्हणटलो म्हाका तुजी वळखूच ना. कितलें बेजारायेची गजाल पळया गे. त्या देखून जेजू लागीं आसा म्हळ्यार पावना. आमी मिसाक वेता कुमसार जाता बायबल वाचता म्हळ्यार पावना. म्हाका घरा रावल्यारच मीस आयकता तितले लागीं हांव इगर्जेक आसा म्हळ्यार पावना. आमी जेजूची जायचे. टू बी नियर जीसस येट नेवर ट्रुली बिलॉंग टू हिम. हाऊ ट्रॅजिक इट इज. जेजूच्या लागीं आसा पूण जेजूची आमी न्ही. कितली बेजारायची गजाल पळया. मिसाक वेता बायबल वाचता मागणे करता नोवेन करता पूण आमी जेजूची न्ही. तेंच हांगासर जाता पळया आमी तुजे सांगाता जेवतल्याव खाताल्याव तूं आमच्या बेदिनी आयलाय आमच्या घरा मुटल्यान पास जालाय. पूण जेजू म्हणटा ना. तांकां जेजू विशयी कळीत आसलें पूण जेजू सांगातात आनी मेटां काडिल्ली नात. ती तांची चूक. भोवन आनी बडिनो संबंध नासतना आमी धर्म पाळयेत. जिणी बदलाप नासतना आमी आचरण करियेत. फळां नासतना भावार्थ जियोयेत. पूण ते युजलेस. जेजू आसा तेंच म्हणटा. भोवन आनी बडिनो एक इंग्लिशाचे 2 शब्द आसात. एक प्रॉक्सिमिटी म्हणून. प्रॉक्सिमिटी म्हळ्यार लागीं आसचें म्हणून. आनी एक पार्टिसिपेशन. सो जायते फावटी आमी कितें करता म्हळ्यार हें प्रॉक्सिमिटी आहा पळय तें पार्टिसिपेशनाक आमी मिस्टेक करता. म्हळ्यार आमी चिंता आमी लागीं आसल्यार पुरो आमी त्या वस्तून मेतेर जाता म्हणून. आतां पळया काजाराच्या माटवांत आमी वेता न्ही. जायते फावटी आमी कितें प्रॉक्सिमिटी आमी त्या माटवांत आसता थंय व्हंकले न्हवऱ्याच्या लागीं आसता. एकाच माटवांत एकाच हॉलांत आसा पूण आमचें पार्टिसिपेशन बारी उणें न्ही. पूण तेंच त्या काजाराच्या व्हंकलेच्या आनी न्हवऱ्याच्या घरच्यांक तांचें जाल्यार थंयसर फुल्ल पार्टिसिपेशन आसा. सर्गाच्या राजांत वा आमचो भावार्थ जिवोवच्यांत आमची क्रिस्ती जिणी जिवोवच्यांत आमी अशें प्रॉक्सिमिटी दवरल्यार पावना. आमी जस्ट वचून थंय माटवान बसल्यार पावना. बदलाक आमी त्या संभ्रमाचो वांटो जावंक जाय. तशेंच भावार्थ केवळ भायल्या संगतींनी पाळल्यार पावना. आमी त्या भावार्थाचो वांटो जावंक जाय. जेजू आज तेंच म्हणटा. पवित्र जाग्यांक भेट दिल्ल्यान आमी पवित्र जायना. पवित्र येवकरिस्त बायबल मागणे हे सकड आमचें आयडेंटिटी कार्ड न्ही. बदलाक जिणी सुदरापाक एक सोंको. आतां आमकांच एक सवाल विचारूंक आमी फावो. जेजू विशयींत म्हाका निजाकी कळीत आसा गे. कळीत म्हळ्यार वय म्हाका कळटा तो खंय जल्मलो कोण ताचे आवय बापूय कितलीं वर्सां तो जियेलो कालें ताणें शिकयलें तें थियरी तें इन्फॉर्मेशन. पूण सवाल हे इन्फॉर्मेशन म्हज्या जिवितांत ट्रान्सफॉर्मेशन हाडलां गे. ही माहीत म्हाका कळीत आसची म्हज्या जिवितांत बदलावणेक कारण जाल्या गे. तर कितें करियेत. हर एका दिसा एक 5 मिनटां चड नाका 5 मिनटां सकाळीं जावं दी सांजेर जावं दी पर्सनल मागण्यान करचुचें. त्या वेळार खंयचीच उतरां उलोवंक ना. बदलाक आत्म्याक उलोवंक सोडचें. आत्म्याक मागोवंक सांगचें. आयच्या पयल्या वाचपांत सान पावलो रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगचे प्रमाणे तुजें प्लॅन
तुझे प्रोजेक्ट तुझी त्या सवा जेजूक समर्पूंची आणि जेजून तुका खऱ्यान समजूंक वेळ दिवचो तुवें उलोवचें न्ही बगार जेजूक तुजे लागीं उलोवंक सोडचें हर एका दिसा तिसरो आनी निमाणो विशय जेजू आयचो वांजेल कितें सांगून आखेर करता पळया चाराय कुशीचो लोक येतलो आनी देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसतलो पीपल विल कम फ्रॉम ईस्ट अँड वेस्ट अँड फ्रॉम नॉर्थ अँड साऊथ अँड रिक्लाइन एट टेबल इन द किंगडम ऑफ गॉड जेजू म्हणटा तो रस्तो अशीर आसूंक पुरो पूण सगळ्यांक ओपन आसा सो जेजूचे राज थोड्या व्यक्तींक थोड्या देशाच्यांक थोड्या जातीच्यांक म्हणना तो हर एकल्याक जे कोण पयस आसा पळया तो थोडे पोटी वेग्गी भितर रिगोंक पुरो जे कोण लागीं आसात आनीक वेळ आसा न्ही म्हणून थंयच उरोवंक पुरो भोव न्हू बडिनो कोणाक सर्ग मेळत ताका मेळत गी हाका मेळत गी हे जजमेंट पास करचें आमचें काम न्ही थोडे पोटी जे कोण पाट्टी आसात पळया जावं पुरो दुबळीं जावं पुरो पातकी जावं पुरो देदेस्पोर जाल्लीं आमच्या पयलें ती भितर रिगोंक आसूं पुरो आमी भाग्यवंतू आमकां सर्ग मेळटा अशें जे कोण भाग्यवंत म्हणून आपणाकच मानता तसल्यांचे पयले जे कोण भाग्यवंत न्हय म्हणून समाज लेखता ते भितर रिगोंक पुरो कितें म्हळ्यार देवाची कृपा आसा पळया ते आमकां एक ना एक सरप्रायज दिवनच आसता गॉड्स ग्रेस सरप्रायझस अस भोव न्हू बडिनो आज आनी एक निमाणे सवाल आमकां समी विचारूंक पावो हेरांक आमी देवाच्या कृपेतय देवाच्या दाळ्ळेतय स्वागत करता गी वा म्हज्या हांकारा वरवीं म्हजे थंय आसच्या दयेळेच्या अभावाक लागून वा म्हजे थंय त्या मनशा विशयींत आसच्या सूख समजणेक लागून तांकां आमी बागलां बंद करता जे कोणा थंय एक उक्तें आनी खालतें काळीज आसा तांकां देवाचें राज्याचें बागेल सदांय उक्तें आसा भोव न्हू निबडिनो उडास दवरया बागेल अशीर आसा म्हणटाच कोणाकी भायर दवरूंक न्ही बदलाक सगळ्यांक स्वागत आसा पूण अशीर आसा कित्याक भितर रिगतना आमी नितळ जावंक आसा The narrow door of salvation is not meant to exclude, but to purify. आमचे ते आसलो हांकार स्वार्थ मोसोरू आनी कितें एक मुकडे आमी न्हेसलेले आसा ते सगळे आमी काडून नितळ जावचे खातीर आनी अशें आमी स्वतंत्र आनी सगळे जावन त्या दारा भितर रिगचे खातीर त्या दारा भितर न्हय आमी फोर्सान रिगचे बदलाक भावार्थान न्हय आमचे लागीं तें आसा हें आसा म्हणून क्रेडेन्शियल दाखोवंक न्हू बदलाक कन्वर्शन दाखोवन तर आज आमी ह्या एका कृपे खातीर मागया टू स्ट्राइव डेली नॉट कॉम्प्लेसेंटली सदांय देवाच्या राज्या भितर रिगचे खातीर आमी प्रयत्न करच्याक टू नो जीसस पर्सनली नॉट जस्ट आउटवर्डली जेजूक न्हय केवल भायल्या संगतींनी भायल्या जाणवाईन समजूंक बट प्रॅक्टिकल जावन पर्सनल जावन ताका समजूंक आनी देवाची कृपा देवाची दया आशिल्ल्या सगळ्यांक स्वागत करो टू वेलकम ऑल हू आर सीकिंग हिज ग्लोरी भोव न्हू बडिनो जे बागेल आमी बोडयता पळया तें खंयच्या एका रुखार वा फातरातावन केल्लें न्हय तें जेजूचें काळीजच जावन आसा आनी तो आमकां राखून आसा आमकां स्वागत करच्या आत्तां जाल्यार तो राखून आसा आमकां स्वागत करच्या
बोन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक आसा, हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. वय सोम्याचेर पातयल्लो केदींकच निराशी जायना. खंडी जावन ताका त्या अशीर दारवट्यांतल्यान रिगोवंकू सुलाभ जाता. ही कृपा मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. मुजेर दिश्ट घाल, म्हाका जाप दी. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, मोरनाचे न्हिदेंत हांव पडना जावच्याक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. हांव ताचेर जिखलों अशें म्हणूंक म्हज्या दुस्मानांक निर्मी नाका. हांव निसरून पडलो म्हणून म्हज्या वैरींक हांसोवंक दिनाका. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. पूण हांव जाल्यार तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. तुजें तारण म्हाका लाभलें म्हूण म्हजें काळीज उल्लासूं. वय ताणें केल्ल्या उपकारांक सर्वेस्पराक गायन स्तुती करतलो. महोन्नत देवाच्या मानाक स्तोत्रां संदिग्धां गायतलो. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भौमक ज्येष्ठनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर लिस्बेथ कर्मेलीत, एनसीट डिसोजा पुत्तूर तावन, ग्रेसी मारिया डिक्रूज मोडबिद्री आतां दुबय तावन, होनोरिया ग्रेसी अरान्ना दुबय तावन, जॉन डिसोजा मीरा रोड मुंबई तावन, केविन डेनियल मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया तावन, दीक्षित लोबो फर्ला बंटवळ तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. एव्हलिनो आनी अँटोनेट फर्नांडीस कोर्लिम गोंयांतावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबाचे भितर नंदन जावन दी म्हूण आमचें मागणें. ते सांगतात देवादीन एव्हलिन मतायस मुद्रंगडी उडपी तावन, अर्बन डिकॉस्टा गंटल कट्टे तावन देवादीन जाल्यार हांकां सर्वीस पोर देव सस्नीक विशय फावो कर दी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.